Sabapa sarga velya tuji burgi ektai zalya ekas moda ekas kasa tuji mukarami yeta ekas moda ekas kasa तुझे मुकारामी सिस्टरांच्या होली फॅमिली सिस्टरांच्या कुटुंबांची मरण पावल्या त्या सगळ्या आत्म्यांपासून देणेच करिता होली फॅमिली सिस्टर्स तसेच कावेरी रोडोरीच्या आत्म्यांपासून देणेच करिता बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. शांती तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सोबे असो. मग बाबूने आयच्या शुभ वर्तमानात आम्ही ऐकल्या कशे तरेन एक 10 कोणता जेजूशी येतात आणि विनंती करतात तांकां नितळ करून बरें करून भलायकी फावो जावं आनी जेजू तांकां सांगल्या उपरांत तांचो एकलोच परतून जेजूशी आर्गां आनी दिनवासनी घेवन गेला हे न विसरून गेला. मोगा बाबीनो आर्गां आनी दिनवासनीचे मन आनी काळीज हे दाखयता आमचे संबंध देवा सांगात. जेन्ना आमी आर्गां आनी दिनवासनी दिता आमी देवा लागीं काय मागना पूण देवाक वाखाणटा कित्याक ताच्या बरेपणा वचत जो कितें तो आसा ताचे वचत आमी वाखाणटा आमी ताका दिनवासता ताची स्तुती आनी आराधना करता तेन्ना आमकांच तुमकां मेळटा. मेसाचे प्रार्थना आमकां तेच सांगता आमची दिनवासनेची ताका कसलीच गरज ना पूण तरी देखून जेन्ना आमी ताका दिनवासता जाल्यार कितें जाता आमी ताचे कृपेन वाडत वयता आनी देखून त्या धामाचो एकलो जेन्ना जेजूशी येता देवाक आर्गां आनी दिनवासनी देता देवाच्या कृपेन तो वाडटा म्हळ्यार खरेंच ताका परिपूर्ण आनी संपूर्णतायेन भलायकी फावो जाता. जेजू आमकां आपल्या जिवितांतूय तें उदाहरण दिता की आमी सदांच देवाक बापाक आर्गां दिनवासनी दिवंक जाय. जेजूचे मागणे सदांच जे कितें तो करूंक वयच्या आदी तो बापाक आर्गां दिनवासनी दिता. माथेवाचे शुभ वर्तमान आमी वाचल्यार 11वा अध्याय 25-24-25 म्हणटा बापा स्वर्ग आनी संवसाराच्या दोनया हांव तुका आर्गां आनी दिनवासनी दिता जे कितें तुवें सुपुर्ल्या पासून आनी जाणाऱ्या पासून विद्वाना पासून तुवें लिपयलें तें सुपुर्ल्याक उक्तें केलां. जेन्ना जेन्ना जो कितें तें करूंक वयता तेन्ना बापाच्या एकवटांत आसा बापाक आर्गां आनी दिनवास दिता ताका वाखाणटा जे कितें देव आसा ताचे पासून आनी म्हणून तो ताचे कृपेन वाडत वयता ताची कृपा आयकता आनी म्हणून म्हाका भावना आमी देखून जेन्ना आमकां संदी मेळटा जावं इगर्जेक येयल्या जावं घरा आसतना जावं मोकळो वेळ आसतना आमी जर बेश्टे देवाक वाखाणल्यार दिनवासल्यार न्हू तुका आमकां पळोवपाक मेळटा पूण आमची मानसीक परिस्थिती देखून बदलता. सायकीक मायंड म्हणटा मानसीक स्थिती बदलता कित्याक आमी सकारात्मक तरेन दृश्टीकोनान आमच्या जिविताची भावना करता. जेन्ना आमी सकारात्मक पॉझिटिव्ह चिंतना आमी मनांत हाडटा आमच्या जिवितांत देखून ताचो परिणाम जाता बरे तरेन जाता. पूण नकारात्मक जेन्ना आमची चिंतना आसतात तेन्ना नकारात्मक आमच्या जिवितांत ताचो परिणाम जाता. म्हणून आयज जेजू आमकां जर एकल्याक आपयता ह्या 10 कोळकारा वरवीं
दाखोवन जो एक परतून आयलो देवाक आर्गां दिवनासती दिले की आमी आमचे काळीज आनी मन सदांच देवाक आर्गां दिवनासती देव खूब ते करूंक जाय आनी जेन्ना आमी तें करतले आमी ताच्या एकवटान ताच्या कृपेन ताच्या मोगान आमी वाडटले तर ह्या देण्या पासून ह्या मिसांत आमी मागोया ह्या वेळार जेन्ना जेन्ना आमी देवाक आर्गां दिवनासती देवना त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पालका पासून आमी दूध धरून म्हणुया हांव परकी सरपद वयता देवा आनी तुमकां भावपणीन म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तणाव सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो बडो अपराध ह्या पासोबागेर सदांच आंखवार बरी सगळ्या देवताक आनी भक्ताक आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनंती करात आमेन. सोमिया काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सोमिया काकुतकर बाबा तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान भगवान जोडपाला आपल्या शरीरापासून लोचिल्यो तुझे पवित्र सभेत त्याच आत्म्याची पदवी आयज मेळटा आनी आमी आमच्या भावा भयणी पासून जीव घेवन पाटी सरवणाच वाच्या आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्यान सुळसुळीत हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकलांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां आमेन. जानवांच्या पुस्तकांनी वाचत राजांनी ऐकात आणि समजून घेयात पैशिल्ल्या गांवच्या नीतिदारांनी शिकात पुस्तक लोकांचे अधिकार चलयतल्यांनी आणि आपणाकार लोक असा म्हण गर्वान उरलेल्यांनी ऐकात कित्याक पदवी तुम्ही सर्वेस्वरासून घेतात आणि तुमचे रायपण भोव करते तेव्हा जावन येता तोच तुमच्यो कर्म्यो कसा लायतलो आणि तुमची मनां विस्फोटून पडयतलो ताच्या राजाचे कारभारी कशी तुम्ही प्रमाणीकपणान अधिकार चलोवंक ना जाल्यार आनी ताचे कायदे पाळूंक ना तर व देवाक जायते भाशेन तुम्ही वागूंक ना तर अवचित आनी गांभीर्यान तुमचेर देगून येतलो उंच जाग्याचेर आसलेल्यान आनी पदवेदारांक गळती झडती रडटा नानिकां तयारेन बक्षणे मेळटले बळवंतान फळान खास पडटली कित्याक सत्ता सर्वाचो धनी कोणाचेच मुखार हाडचो ना आनी खंयच्याच व्हडपणाक तो मान मागोवचो ना कित्याक ल्हानान तशें व्हडान ताणेंच केल्यात आनी सगळ्यांक एकेच तारेन तो सांबाळटा पूण पदवेदारांक गळती झडती रावता हे जमीनदारांनी तुम्ही जानवाय कितें ओपून आनी तिचेर आड वचना जावन हांव आतां उलयतां ती उतरां तुमकां कित्याक पवित्र वस्तू पवित्रपणी सांबाळटा ताका देव पवित्र म्हणून लेखतलो आनी पवित्र वस्तूचें शिक्षण घेतलो ताका तातूंत आसूं मेळटलो म्हणटच म्हाज्या उतरांक आशेव लावता ती उतरां अत्रेकून अत्रेकात आनी ती तुमकां शिकवण दितली देवाचे उतरले देवाचे वडकार जबाब उठ देवा पृथ्वीची मुस्ताबी कर उठ देवा दुर्बळ्या आणि अनाथ दयान नाकात दुबळ्याक आणि दळदिळ्याक नीट करून दियात दुर्बळ्याक आणि गरिबाक सोडयात नश्टाक चापलेल्याक तांकां निवारात जबाब उठ देवा तुम्ही देव तुम्ही सगळे गोवर्त देवाचे पूत अशें हांवें तुमकां सांगून दिले तरी आसतना येण्या मनशा भाशेन तुम्ही मरून मेळटल्यात खंयच्या कुवारा भाशेन
Salves Boraksai, Salves Boraksai, सगळ्या वस्तूंनी आदर दिया कित्याक जेजू ख्रिस्त सगळे तुम्ही तशे केले देवाक जाय Salves Boraksai, Salves Boraksai, Salves Boraksai, स्वर्गेश्वर तुमचे सोवे असो आणि तुमचे सवे असो लोकांप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या जेसू जेरुसलेम येता असताना समार्याचे आणि गलिल्याचे शिमे वेळान चलोत वेतालो एका गावात भितर सरताना कोण फुटलोले दासान तांकां विटार मेल्ले ते पयस उबे रावलो आणि व्हडल्यान उलो मारून ताणें म्हळें जेसू गुरुजी आमची काकूट कर ताणें तांकां पळोवन म्हळें वचा आणि ह्या दिकान तुमचे आंग कापयात आणि तोय वेता आसतानाच ते नितळ जाले तांतलो एकलो आपोवन बरो जालो म्हूण देखो णव फुडें देवान ओडल्यान वाकोणेक परतून आयलो आणि जेसूच्या वयाशी ओमतो ओडून ताणें तांचे आभार मानले आणि तो एक समार्याकार आसलो हे पळयोन जेसू तांकां अशें म्हळें दायसां नितळ जाले न्हय हेर णव कोय पावले तर या परक्या मनशाक भायर परत येवन देवाची दोगोनय करतलो कोणच ना जालो आणि ताणें तांकां म्हळें उठ आणि वच तुज्या भावान तुका बरें केलो जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे भोकाने तुका क्रिस्त गीत घेऊया C32 Salves Bora Deva स्वीकार कर हे देणे या साऱ्या ओढ्याचे ही भेट तुका मानता तो स्वीकार हे भेटे घालता सुख दुःख आमचे यातने पवित्रता म्हणटालो बोध नुकसान या साऱ्या उड्याचो आमचे नेणे करून पावतलो क्रिस्ताचे कुरकात त्रास आमचो तुमच्या भावाने तुमच्या आणि तुमचे बलिदान सोपं वेदार हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मर्मीत आमच्या अनेक पवित्रेच्या दबाक सर्वेश कोण मानून घे पोपटवाड्या बाबा आमच्या देण्याचे तुझा आशीर्वाद द्या ज्या भावांता भाग्यवान जगत होता रगतवान साक्ष दिली त्याच भावांता आमकां गीत कर अशें आमच्या आकारान जेजूक आमी गवाय देवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं आमेन सोबेस्वर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ते सर्वेस परत आयबत सोबेस्वराक आमच्या देवाक दिवं होय अशें आमी करूंक फावो सोबेस्वरा पवित्र बापा सर्वविधान आणि शासनाच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्वदाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं आमकां दिवं आसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवान जोडून जाता तुज्या रक्त साक्षात जेजूच्या पावलांनी चलोन आपले आनी आपले रगत वापरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे बरी तुका गवाय दिवच्या आमकां तूं करताय आनी अशें आमच्या सत्ताय क्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णताय पळचवताय देखून सर्गीच्या देवता साकारती
आम्ही मृत्यूमे निरंतर संतोषात तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वत सर्ग आनी संसार बोला तुझ्या वैभवान ओ सर्गेंत तुका सय सय सर्वेस्पराचे नामे येता ताका सय ओ सर्गे तुका सय सय. बाबा रोज पवित्र सगळ्या पवित्र मनाची सोय तुझ्या पवित्र पवित्र कर मागता. जावं दी आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी बरोबर आपले सुशेंक मरण सोसून वयचे आनी ताणें व्हडलो केलो तुका दिवपासून तो व्हडलो तो आपल्या आशिसांत दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज केल्यात आनी ही म्हजी खूब तुमचे पासत सगळो तुमची. तेच बरोबर जेवण जात असताना पास घेतले वाचलो ती आपल्या आशिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी सोन्यास घेयात आनी हातले घेयात ही म्हज्या रगताची लाज. नव्या आनी सासणी कलराचे रगत पातकांचे लोकसभेच्यान तुमचे पासून आनी समेज मनशा पासून ते वावरतले हे म्हज्या उल्हासाक करा. भावाकाचो करूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जन पण आमी परगट्टा तुझ्या येण्याक आमी अत्रेकता. बापाची तुझ्या मनाचो आनी पुनर्शोधनाचो आमी उल्हास करता आनी हो जिविताचो फळ सगळ्याची कास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो देखून तुका देवास्ता आनी जे तुजी कूड आनी रगत तुवें आमकां समजता पवित्र आत्म्याक एकठांय म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आपले प्रतिमेचे विस्तार घडे तुझे पवित्र सभ्याचो ग्रास कर आनी ही आमचे भाग्यवान बापा डेरीक आमचे गवळणी बापा आनी सगळे आर्थिक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोहक वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबरचो वर मेळ्ळ्या ती आमच्या भाव भयणाची कापड कर तांकां आनी तुजे इश्ट बंधू मेळ्ळ्या समेस्तान तुझे परसोळीक मुखार म्हणून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मरे देवाचे मैसंगाती भाग्यवान सुजेती चौपती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जोसफार आनी सर्व काळे तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखाक आमकां पाठोवदी तांच्या संगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुझ्या पोटार आमी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दारे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्व वेदा बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या स्वर्गाच्या मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी भागवतात म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपतो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां दी. सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या स्वर्गाला जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान आमी भरवशा प्रयत्न तर आमकां तुजे उदार काकूत चलपाक काकडी सुटय आनी सोराक दिवापय कित्याक रसटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दुतांमध्ये तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बापाचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावाचे श्रेष्ठता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका कोणाक सांबाळ. तुजो जे येता राज चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां तुमचे सोबे आनी तुमचे सोबे आसूं. एकमेकांक जेजूची शांती. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
क्रिस्ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळीच्या जेवणाका पडल्याने सगळे आम्ही सुभागी सौम्यात्वेन माझ्या भितरेच्या म्हाका फावना पुंडच्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D25. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र क्रिस्ताचे घोडे म्हजे प्रार्थूया. गोमदार बापा, या सर्गीच्या जीवनावरवी आमची काळजा घटाय आणि दिना घटाय आणि धीर दिता त्या तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान पडून अशे भाग्यवान जगपादाच्या पावलांनी चलत पवित्र सभेच्या माना आणि एकवटा खातीर आमची जिवीत आम्ही कुशेन करचोवंक पावो हे आम्ही मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नावी. आमेन. सभे तुमचे सभे आसूं आणि तुमचे सवे असो. स्वर्ग पिता देव पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. सोनिया क्रिस्ताचे मोगान आणि शांती तुमका करता देवाचे बडकर उगाच करता पर्यंत सांजे पवित्र वरस करून गोमोगार आमचे थाथरा गरजा कांदा सदा सुखा गोमोगार आमचे थाथरा गरजा कांदा सदा सुखा मायेका